दीस ब्रेस्तार नोव्हेंबराची 6 तारीख 2025. पयलें मसब सांत पावलान रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें मसब अध्याय 14 वळ 7 तावन 12 पर्यंत. भावा भयणीनो, आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मरना. आमी जियेता जाल्यार तें सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार तेंय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. कित्याक जिवंत आशिल्ल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जायजे म्हणून ख्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. तर कितें म्हणून तुज्या भावाची जर्ती करूंक तूं फुडें सरताय, वा कितें म्हूण तूं ताची बेपारवा करताय? आमकां सोमेस्तांक देवाचे निती सदरे हुजेर जर्तेक रावूंक आसतलें. पवित्र पुस्तकेंत बरोवन आसा, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवंत देव, हर एकलो म्हजे हुजीर दिंबियांनी सरपडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाखणटलो. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपापले लेख दिवचे पडटले. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 27, 1, 4, 13-14. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलों. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तस्सो म्हजो तारक. हेर कोणाक हांवें भिये जाय कित्याक? सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आधार. हेर कोणा मुखार हांवें कांपा जाय कित्याक? देखून सर्वेस्परा लागीं एक उपकार हांव मागतां. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलों. हो उपकार म्हजी एकच आशा. रावोंक हांवें सोम्याचे घरी सगळी म्हजी जिणी, सर्वेस्पराची गोडसाण साकून भोगच्याक, त्या देव मंदिरांत ताची जाप म्हाका मेळच्याक. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलों. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलों. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलों. उद्गार. आलेलुया, आलेलुया. येया म्हजे सरशी, सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितां, म्हणटा सोमी. आलेलुया, आलेलुया. शुभ वार्ता. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 15 वळ 1-10 पर्यंत. त्यावेळी सबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकवण आयकूंक ताचे सरशी वताले. हें पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भात जेजून तांकां ही वपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आशिल्ल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यान सोडून सुकून गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वेसो ना? तो मेळटस संतोषान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकून गेलो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितीवंतां प्रास पश्चाताप भोगून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोश जाताले. तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लागीं आसलेल्या 10 नाणयांतले एक भायर पडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारण मारून तें मेळासर 17 येन सुदिना जायत? तें मेळटस आपल्या इश्टिणांक आनी शेजारणींक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष पावा, कित्याक भायर पडिल्लें नाणें म्हाका मेळ्ळां. तशेंच हांव तुमकां सांगता, पातक रडोवन जिणी बदलतल्या एक पातक्या वेशांत
सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. देव आमचो खरो मोग करता म्हणून सुकोन गेल्ले शेळयेचे वपारी मुखांत्र जेजू शिकयता. 100 बकऱ्यांतलो एक बकरो सुकोन गेल्यारी तो मेळासर गवळी सोदून वता. सांडून गेल्लो बकरो मेळतना तो संतोष पावता, संभ्रमता. देव आमचो मोग करता म्हणलें ह्या मुखांत्र स्पश्ट जाता. आमी पातकी तरी तो आमचो करता शर्ता विणे मोग करता, कित्याक आमी चड मोलादीक. पातक रडोवन जिणी बदल ताचे तें परतल्यार देव संतोसता. पातकां रडोवन पश्चाताप भोगून जिणे बदलतल्या एका पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. आमी सर्व देवाची भुरगीं देवाच्या अपरिमीत मोगाचेर पातयेवन दुबाबा विणे धैर्यान ताचे तें पाटी पडताचे. फारिजेव आनी शास्त्री पुरपुरोंक लागले. देवाचो विचित्र वाटो पळोवन आमी पुरपुरता. वा पयस गेल्लो आसल्यार देव आमकां सोदून येता म्हूण संतोसता. आमी देवाच्या आत्म्यान भरलेली परजा जाल्ल्यान देवाचेर खरो विश्वास दवरिजे. सांत पावल म्हणटा, जेजू आमकां पातकाच्या पासांतले नितळ करूंक उठलो. सो आमी आमचो मोग करता. आमी हेरांचो मोग करूंक शिकया.